फोंडेचे पोटवेंचणुकेत फोंडेचो आदलो आमदार आणि मंत्री रवी नायकाचो पूत रितेश नायकाक भाजपान उमेदवारी दिल्या। रितेश नायकान प्रचाराक सुरवात केल्या। 9 एप्रिलाक जावपी वेंचणुकेत रितेश नायकाक वेंचून हाडपाची जबाबदारी भाजपा कार्यकर्त्यांनी घेतल्या। रवी नायकान केल्ल्या कामाची पावती मेळटली अशी आस्त कार्यकर्त्यांनी उक्तायल्या। रितेशान झरेश्वराचे दर्शन घेतले आणि प्रचाराक सुरवात केली। रवी नायक म्हणटकीर एक भोवचे राजकीय नेते आनी ते इतले व्हडले नेते आशिल्ले की फोंडे पुरतेंनी अख्खे गोंयभर तेंच्यांनी ताचो विकास कार्य केलो आशिल्लो आनी एक विकास पुरूश म्हणून आमी मानताले। तेंची लिगसी फुडें व्हरतलो जाल्यार पार्टीन जे डिसिजन घेतला रितेश नायकाक तिकेट दिवपाची तेचो आमी स्वागत करता आनी रितेशा वांगडा आमी खांदे खांदेलो अशें आसतलें हें खंयच कोणें हें करचें न्ही। आमी ताका भरघोस मतान निवडून दितले आनी गुडी पाडव्याची शुभेच्छा दिता। आनी एक बरी गजाल आज गुडी पाडव्याच्या दिसाक आमचे बाब रितेशाक भारतीय जनता पार्टी आज उमेदवारी दिल्ली आसा आनी ही जी पोटनिवडणूक येता ते 9 एप्रिलाक जावपाची आसा। आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की बाब रवी नायक आमकां 14 ऑक्टोबर ह्या दिसा सोडून गेल्ले आनी ताजे उपरांत 5 म्हयने जावन गेले आतां 5 म्हयने जाले। सो तेन्ना एक आत्तां जशें बाब सरपंचान सांगलां आमच्या चेअरपर्सनान सांगलां लिगसी की बाब रितेश आसा बाब रॉय आसा हांगसर आनी आमचे सगळे कावन्सील मंडळ हांगसर आसा सगळे पंच मंडळी सगळे आसा सगळे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते हे सगळे बाब रितेशाक निवडून हाडपाक सगळे झडटाले आनी सगळ्या ह्या 25 जे 26 आमचे वार्ड म्हणटाचे 11 पंचायतीचे आनी 15 म्युन्सिपालिटीचे हे सगळे वार्डांनी आमी सगळे मतांची भरपूर अशी लीड दिवन बाब रितेशाक जैतिवंत जनता पार्टी हांणी म्हाका फोंडा मतदारसंघाची टिकेट दिल्या आनी हांव पयलीं प्रथम आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी तशेंच आमचे राष्ट्रीय अध्यक्ष नितीन नवीनजी तशेंच अमित शाहजी तशेंच आमचे गोंयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे गोंयचे गोवा प्रदेशाचे BJPचे अध्यक्ष श्री दामू नायक श्रीपाद नायक केंद्रीय मंत्री तसेच आमचे दानशे तानावडे आणि सगळे BJPचे लिडर त्यांचे हांव आभार मानता।